ब्राविना हे आमचे ओल्ड गोवाचे आनी दिवाडे स्पेशल क्रॅप कॅचर आहा आनी ते खूब एफर्ट्स करता एकलेंच वयता कुल्ल्यो काडटा आनी तुका कुल्ल्यो काडटना हें दिसना की लोक तुका कितें म्हणटा बीन अशें कितें ना हांव तशें कोणाचें हें घेवन वचना लोक चोयत आसता हांव चेडूं म्हणटे हांसता म्हाका चोयन तशें करून पूण तुका बरें दिसता फिशींग करपाक हय म्हाका फिशींग लायक पयलेच ल्हानपणासून दाडा बरोवंक वयता तेन्ना हांवूय तेजे बरें वता पयल्यान काडलेलें आहा कुल्ली इतली व्हडली बट एक दांग्याची आनी या 2 दांग्याची आतां तुका कितें डिफिकल्टी जाता डिफिकल्टी मातशें तितून नाय बट ते सामोण बी व्हरपा मातशें तितले त्रास जाता आमचे तुजे कितले जारयो आहा आतां सद्या आतां सद्या पयलीं हांवें 4 केल्ले मागीर ते दिसा एक 2 दीस ते सेल जाले न्हू कुल्ले 150चे 4 आनी सेकंड दिसा तेजे 4 कुल्लेचे 200 सो तितून हांवें ते 180 ते पयशे भरले 2 कोबल्याचे म्हणून तेजेर हांवें आनी 2 कोबले घेतले तर तूं एक एक कोबली वाडीत आहा हय वाडयता पयशे येता तशे कोबले वाडयता आनी तुका असो कोण सपोर्ट करिना आनी तशें सपोर्ट अशें ना म्हणजे तुमकां अशें दिसना कोणें तुमकां सपोर्ट करप असो आनी मातशें बरें जावपाक जाय आनी बरें जावंक जाय कोणा कडेन मागतलें आनी तें करतलें ओके आनी कितले कुल्ले दवरले पळय दाखय पळय म्हाका 7 बरे व्हडल्यो आहा सगल्यो अशें सगळ्यांचें अशें व्हडल्यो सुमार कुल्ल्याची रेटी कितें आसता हरशीं असले आसता 1000 1 kg 1000 तशें आसता अशें हेज्यान पयलीं तुका पडलेल्यो अश्यो कुल्ल्यो व्हडल्यो हांवें केन्ना कोबली घालूंक ना बोरयेन काडला एक दांग्याची काडला ती तेंय लास्ट इयर इट वॉज जुलायच्या म्हयन्यान आनी बिजनस हांवें जुलायनूच स्टार्ट केलो ओके तुका हे बिजनसाचेर कितें आवड आहा आवड म्हळ्यार ते म्हाका नुस्त्या बरा फोटो बी काडपा लायक जाता कुल्ल्या बरा तशें करून थँक्यू वेरी मच